म्हाका दिसता वाडदिवस जेन्ना म्हणटा तेन्ना नंबर वाडटा पूण एक्सपिरियन्स ताच्या चड वाडटा भाऊ. तुमचे कडल्यान जो एक्सपिरियन्स आसा तो म्हाका दिसता आयच्या काळात गोंयच्या पॉलिटिशनान म्हाका दिसता कोणाच कडेन इतलो एक्सपिरियन्स आनी इतलो वास्ट जे आमी म्हणटा की गोंय सुदारपाक ज्यो गोश्टी केल्ल्यो आसा अश्यो कोणाच कडेन ना. तुमची ही वाटचाल इतली वर्सां आठ फावटी तुमी निवडून आयले शिरोड्या मतदारसंघान. ही वाटचाल आतां जेन्ना फाटीं वळून पळयता कशें दिसता तुमकां? हांव सामकें कोंकणीन परफेक्ट सांगपा जाल्यार जर जायत हांव मना सामको धादूस कित्याक लागून एक स्वप्न घेवन एक जाणीव घेवन म्हजें पयलें इलेक्शन 78 पूण तें आशिल्लें पंचायतीचे बरोबर. पंच म्हणून आनी पंच म्हणून निवडून आयले नंतर मागीर गांवच्या बरोबरच्या सहकार्यांनी म्हाका म्हटलें तूं सरपंच जावपाक जाय आनी सरपंचाची जबाबदारी आयली. तांणी एकच गांव आशिल्लो शिरोडे गांव आनी त्यामुळे शिरोडे गांवांत ज्यो कितें अडचणी आशिल्ल्यो पयलीं उदाहरणांत शिक्षणा संबंदी अडचणी आशिल्ल्यो, भुरग्यांक 11वी-12वीक एडमिशन्स मेळनाशिल्लीं, मडगांव वचचें पडटालें, फोंडें वचचें पडटालें. आनीक असो एक गांव आशिल्लो ज्या गांवांत ST आनी OBC ह्या समाजाच्या भुरग्यांक 7 किलोमिटर चलत येवचें पडटालें आनी 7 किलोमिटर वचचें पडटालें गांवांतच. आमच्या गांवा भितरच जी बॉर्डर हें आसा पळय न्ही जाका आमी पाज वाडो म्हणटात त्या हांगसरल्यान 7 किलोमिटर आसा पयस. तर दोंगराळ भाग सारको आनी थंयच्यान लोकांक येवचें पडटा, भुरग्यांक येवचें पडटालें. म्हणल्यार ही जाली तुजे शिक्षणाची अडचण, रस्त्यांची अडचण, उदकाची अडचण अशी खूब आशिल्ली. कारण हांव आमदार जावचे पयलीं आमच्या गांवांत पायपाचें उदक नाशिल्लें. पायपलायन आमच्या गांवांत नाशिल्ली. बांयचें उदक सगळे कडेन बांयचें उदक वापरताले. पंचवाडी गांव, शिरोड्या गांव, बेतोडे निरंकाल गांव हे सगळे कडेन तुका बांयचें उदक वापरताले. दीस इज द स्टोरी ऑफ 1978, 79, 79, 80.